ताका भितर वचून कॅबिना वचून ताका मारहाण केल्ली आसा. आमचे मदीं आसा बिचोली तालुक्याचे GCAचे प्रेसिडेंट, तसोच हांव फोंडा तालुक्याचो गोवा गोवर असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट ब्रिजेश नायक. हांवें स्वता तलाटी, पूण आमी आयज सगळे तलाट्यांक जमलेले आसा. हांवें तरी तेजे इन्चार्ज ऑफिसरांक सांगलां की फाल्यां त्या कॉकल मेरेन दोगांकूय हाडटले म्हणून हांगा आतां स्टेटमेंट घेतले. 3 दीस जाले आयज 3 दीस जाले तेंचे कांयच हांगा पत्तो लागलेलो ना, कांयच केलें ना. तरी आमी आयज जमले म्हणून ताका इन्शुरन्स दिले तेणें आयज आमकां ताका 10 वर्ग आपयता म्हणून. फाल्यां जर तर तो इन्चार्ज ताका स्टेटमेंट घेवन एरेस्ट बी करिना जाल्यार आमची कृती आसतली की शुक्रार आमी ऑल गोवा तलाटी हांगा 10 सुमार जमतले. ते टीक जावन ताका एरेस्ट जायना तो आमी हांगाच बसतले. हे तुमकां कोण दिता तेजे मार्फत. हांव मेंढकुरे तलाटी रिसेंटली जॉईन फ्रायडे चार्ज घेतला. तेन्ना मंडे कामाक गेल्लो तेन्ना म्हाजे थंय अटॅक जाल्लो आसा. तेज्या पयलीं हांवें कितें केल्लेलें सायड इन्स्पेक्शन केल्लेलें एक कंप्लेनंट वांगडा घेवन. पूण जालें कितें कंप्लेनंट सगळे इन्स्पेक्शन करून लोकेशन पळोवन येयल्लो हांव आनी तेज्या उपरांत 2 जाण मनीस येयले. तेंच्यांनी म्हाजेर अटॅक केलो. आर्ग्युमेंट पयलीं केलें मागीर अटॅक केलो. सो आयज आमी हांगा कित्याक जमल्या तर हांवें जे FIR फायल केल्लेली हें केलेलें लेटर कंप्लेन दिल्लेली तेजेर FIR फायल जाल्लेली आहा. आनी पूण तेजो इन्क्वायरी आसा न्हू ती फुडें जायत ना जाली. सो ताका लागून आयज आमी सगळे तलाटी हांगा जमलेले आसा. प्लस आमचे GCAचे मेंबर्स आहा ते जमलेले आसा. हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता की बिचोली पुलीस स्टेशनाक की जाता तितले बेगिना इन्क्वायरी करपाची. तुम्ही कंप्लेन केन्ना येयली? कंप्लेन 4 तारखेक दिल्लेली हांवें आनी आयज तारीख जाली 6. अजून तेंच्यांनी कितें कंप्लेन केल्या कितें स्टेटस आमकां ते सारकें सांगना. तुमच्या सगळ्यांचे कितें ह्या बद्दल कितें म्हणजे अपेक्षा कितें आसली की आयज कंप्लेन जावन कितें ताका अटक जावची कितें तेच्या बद्दल कितें FIR जावची काय कशें कंप्लेन जावन आतां आयज आमी कशें म्हणटा कंप्लेन जाता काय विथीन 24 आवर्स अरेस्ट जावपाक जाय. पूण ती केस जाल्लेली ना हांगा. सो हातूंत तांकां आमी रिक्वेस्ट करता की बेगिना बेगीन इन्क्वायरी तेंच्यांनी करची. ह्या तुमचें कितें हें दिया खरं म्हटल्यार कितें जालें 4 तारखेक हो इन्सिडंट जालो. 4 तारखेक इन्सिडंट जावन आयज 6 तारीख जाली. तेंचे लिगल पॉयंट ऑफ व्यू ते कितें म्हणटा की ताका नोटीस काडटा आनी कितें करता. पूण कशें जालें की 4 तारीख जावन आयज 6 तारीख जाली. 6 तारीख आयज 7 जाली. सो आजून ताका जेणे कोणी हेजेर अटॅक केलो पळय तांकां आजून तेंच्यांनी हाडूंक ना, कसली चवकशी करूंक ना, हें कांयच करूंक ना. दुसरी गजाल आमी इतल्याच खातीर म्हणटा की पळय गव्हर्मेंट सर्वंटाचेर तेज्या ऑफिसान येवन अटॅक जाल्लो आसा. कळ्ळें तुका? तेज्या ऑफिसान येवन तेजेर मारलेली आसा. आनी इतलें सगळें आसतना आतां सुरक्षेचो भाग म्हणल्यार तेणी आतां ह्यान फुडें त्या गांवांत वचप काम करप काय ना किंवा बाकीचे कोण आसा तेंच्यांनी काम करप काय ना करप ह्या खातीर पळय म्हणजे गव्हर्मेंटाचो म्हूण किंवा पुलिसांचो म्हूण कांयच हेचेर वचक नासल्या कारणान आमी आयज तांकां जाप विचारपाक गेले बाबा कितें जालां अशें म्हणून. आनी तांकां आयज एक मेमोरंडम दिला की बाबा बेगींतल्या बेगीन तुमी तेचेर इन्वेस्टिगेशन करचें आनी कोण जे आरोपी आसा तेंचेर कितें तरी कारवाय करचें. आमकां कित्याक पंचायतींनी काम करतना खुबसो त्रास जाता. आमकां कसली सेक्युरिटी ना काय ना. सो त्या हेच्या खातीर फाल्यां सकाळीं कोणाचेरूय जावंक शकता. ह्या हेणी सगळे हांगासर येयल्ले आसा. सो आमी तांकां पुलिसांक अशें सांगलां की रिक्वेस्ट केलां की बरे भशेन तुमी इन्वेस्टिगेशन करात कितें आसा तो हें करात. आनी जर हें करना जाल्यार आमी शुक्रार दिसा सकाळीं हांगासर येतले सगळे आनी जो मेरेन तुमी तेंचेर कारवाय करिना तो मेरेन आमी हांगासर बसतले अशें म्हणून सगळ्यांच्या मार्फत आयज डिसिजन जाल्लें आसा आनी आमी तें करतले.